आयज आमी जशें पळयता की बांगलादेशी हिंदून जसो त्रास करता अत्याचार चालू आसा आनी सगळी जी इंटरनॅशनल सो कॉल्ड ह्युमन रायट्स जे आसा ते हेजेर शांत बसलेले आसा आनी कोणी एक आवाज काडिना। सो एज अ हिंदू नेशन, एक हिंदू राष्ट्र, हिंदुस्थाना खातीर, हिंदू खातीर जो भारत म्हणून जो देश आहा पळय त्या खातीर आमी सगळे जाण प्रत्येक तालुक्यांनी हो आवाज उठोवपाचो निर्णय केल्लो आसा की ह्या आवाजांतल्यान कमीत कमी पंतप्रधाना कडेन आमचो आवाज पोचचो आनी थंयसर तेंच्यांनी बांगलादेशी हिंदू खातीर, बांगलादेशी हिंदू मंदिरा खातीर कितें तरी स्टेप घेवचो आनी तांकां राहत सामग्री किंवा राहत जे कितें आसा तें करचें म्हणून त्या खातीर आमी आयज हो एक रॅली काडल्या। हांगासरल्यान आमी रॅली क्रांती मैदाना पर्यंत वयतले आनी जागृत हिंदू तांकां हेजेर उलोवपाक की कशें कितें आमी करूं शकता लोकां खातीर, बांगलादेशी हिंदू खातीर, बांगलादेशी हिंदू टेंपला खातीर कितें करूं शकता त्या खातीर ही रॅली आसा। कोण कोण हा संघटना तुमच्या बरोबर? ही संघटना आमच्या वांगडा जी आसा हय आमच्या समस्त हिंदू समन्वय समिती म्हणून एक आसा। ह्या जाग्यार सगळे संघटन जे आसा ते एक जाल्ले आसा। सगळ्या संघटनांनी मेळोन एका बॅनरा पोंदा सगळे फुडें वचपाचे अशे प्रयत्न चालू आहा आमचे। पहिले की बांगलादेशात जे मूळ आंदोलन सुरू झाले की ते रिझर्वेशन त्या भुरग्या स्टुडंटांका मेळ्ळें, स्टुडंट आंदोलन सुरू झाले। प्रत्यक्षात तेची जर परिस्थिती पळयली सरकारच्या विरोधात आंदोलन आशिल्ले त्या उपरांत थंयली जी पंतप्रधान आसा हसीना शेख हांणी ते आपलो राजीनामो दिले आनी ती भारतान पळोवन आयली आनी त्या उपरांत थंय जे आंदोलन सुरू झाले ते इतक्या मोठ्या प्रमाणात व्यापक झाले। मूळ जे आरक्षणाचो मुद्दो बाजूकच उरलो आनी थंय हिंदूंका लक्ष केले गेले, हिंदूंची मंदिरां जाळली, हिंदूंचे घरांका उजो लायलो गेलो, बऱ्याच बायलांचे बलात्कार झाले आणि इतक्या मोठ्या प्रमाणात थंय आंदोलन हे झाले, अनेकांचे ते मृत्यू सुद्धा झाले आसा, हिंदूंका अनन्यूत अत्याचार थंय सुरू झाले आसा। आणि ह्या माध्यमातून तुम्ही जर पहिले की मूळ आंदोलन बाजूक धरून हिंदूंका कशें लक्ष केले तर ही परिस्थिती जर पहिली तर आज आमचे हिंदू बांधव आज थंय असुरक्षीत आसा आणि त्यांच्या खातीर आज आम्ही सगळ्यांनी पुढे येवपाची गरज आसा। म्हणून आज गोयच्या वेगवेगळ्या भागांनी आज वेगवेगळ्या हिंदू संघटना एकत्र येऊन त्यांना आमचो पाठिंबो दिता। केंद्र सरकारान आताच CAA कायदो पारीत केला, सिटीजनशिप अमेंडमेंट ॲक्ट। या अंतर्गत जे कोण बांगलादेशी किंवा पाकिस्तान आसा किंवा श्रीलंका आसा, अफगाणिस्तान आसा हांगासरल्या हिंदूंका जर का भारतात नागरिकत्व मेळपाक जाय त्या खातीर हो कायदो आसा। त्या अंतर्गत आम्ही सगळ्या सरकाराक आवाहन करता की जे बांगलादेशचे हिंदू आसा ते आज भारतान येवपाक सोदता तर ते ह्या कायद्याच्या अंतर्गत तांकां भारतान हाडचे आणि तांकां हांगा सुरक्षीत त्यांची व्यवस्था करची। त्याच बरोबर सरकारान संयुक्त राष्ट्र परिषद जी आसा थंय हो विषय मांडपाचो आणि थंयल्या जे हिंदू आसा त्या हिंदूंका वेगवेगळे सुविधा थंय उपलब्ध करून दिवपाची अशी या आंदोलनाच्या माध्यमातून आमची मुख्य मागणी आसा। आज समस्त हिंदूंका आम्ही आवाहन करता की आज ही परिस्थिती बांगलादेशान पळयता, पाकिस्तानान पळयता, ज्या टायमाक देशाची फाळणी जाल्ली पाकिस्तानान हिंदूंची संख्या किती आशिल्ली आणि आज प्रत्यक्षात हिंदूंची पाकिस्तानाची संख्या पळयली किंवा बांगलादेशची संख्या पळयली तर हाताच्या बोटार मोजल्या उरलेली आसा। ह्या दृष्टीन आज ही परिस्थिती देशभरात सुद्धा आम्ही पळयता की कशा प्रकारे वेगवेगळे हिंदू विरोधी शक्ती आज पुढे येत आसा। आज भारतान 5 कोटीपेक्षा अधिक बांगलादेशी घुसखोर अवैधपणे राहता। गोंयांत सुद्धा तुम्ही पहिले की आज वेगवेगळ्या पोलीस सरकारान हांगा टॅलेंट ड्राईव्ह काढले आणि त्या माध्यमातून वेगवेगळ्या भागांत बांगलादेशी कसे अवैध गोंयांत रावता हे उघडकीस आयले। त्या माध्यमातून सरकारकडे आम्ही मागणी करता की आज जे कोण बांगलादेशी हांगा अनधिकृतपणे रावतात त्यांच्यावर कठोर कारवाई करची आणि आज गोंयांत जे काही अशा प्रकारचे प्रकार घडतात त्याका आळो घालपाक एक मोठ्या प्रकारची त्या माध्यमातून आमची सगळ्यांची मागणी आसा। त्यामुळे अशा प्रकारचे घटना ज्या ठिकाणी घडतात आज गोंयांत पळयतात तर वेगवेगळ्या ठिकाणी हे बस्ते वाढत आसा, त्यांच्यावर कठोरात कठोर कारवाई करची, त्यांची चौकशी करची आणि जे कोण अनधिकृतपणे आमच्या देशात रावता त्यांना हांगासून हाकलून लावपाची अशा प्रकारची मागणी या माध्यमातून आम्ही करता। दुसरी गजाल की आम्ही हिंदूंका आवाहन करता की आज आमकां दिसता आसतलें की खंय तरी बांगलादेशान जाता, पाकिस्तानान जाता, आज फाल्यां सकाळी आमच्यावर अशा प्रकारची परिस्थिती आयली तर आम्ही कोणाकडे हाक मारतले? आज संपूर्ण जगान हिंदूंचे असे एकही राष्ट्र ना। आज भारत एकमेव जे आम्ही हिंदू राष्ट्र म्हणता त्या हिंदू राष्ट्रान आज आम्ही सरकार आमचे सेक्युलरिझम या माध्यमातून आज आम्ही सगळ्यांना आमचे संविधान शिकयता, परंतु या सेक्युलरिझमच्या माध्यमातून आज हिंदूंच्याच पहिले जाल्यार वेगवेगळ्या माध्यमातून अत्याचार सुरू आसा। आज वकफ बोर्ड सारको कायदो आसा त्या माध्यमातून हिंदूंची जमीन लाटली गेली, लव जिहाद सारखे केसेस आज देशात मोठ्या प्रमाणात वाढत आसा। आमच्या हिंदू चलयांका या माध्यमातून बळी पडून त्यांना धर्मांतरीत केलं वयता। तर ह्या सगळ्या खातीर आज हिंदू समाजाक आम्ही आवाहन करता की आज जर आम्ही संघटीत झाले ना तर फाल्यां आमच्या खातीर निषेध करपाक सुद्धा कोण उरचो ना, ते तो आम्ही गजाल लक्षात घेवपाक जाय आणि आम्ही सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन ह्या सगळ्या संदर्भात एकटे येवपाक जाय, पाठिंबो दिवपाक जाय आणि आम्ही सगळ्यांनी ह्या ठिकाणी एकजूट दाखोवपाक जाय। इतके सांगून नमस्कार। वंदे वंदे वंदे
मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम भारत माता की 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 वंदे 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 जय जय श्री राम जय जय श्री राम जय जय श्री राम जय जय श्री राम बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार बंद करो बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार बंद करो भारत के हिंदू एक हो भारत के हिंदू एक हो भारत के हिंदू एक हो बांग्लादेश के हिंदुओं पर अत्याचार बंद करो भारत का हिंदू एक हो वंदे